कुडचडे मतदारसंघात जेन्ना आमदार निलेश काब्राल निवडून आयले तेन्ना सावन खंय तरी कचऱ्याची व्यवस्था तांणी बरी केली म्हण लोक सांगतात। मात जेन्ना डोर टू डोर कलेक्शन करतात तेन्ना खंय तरी त्या खातीर गाडयोय लागतात। देखून आमदारान एक नवीन गाडी उपलब्ध करून दिल्या। ह्या गाडयेचे उद्घाटन हे सीपी प्रसन्ना भेंडे हांच्या उपस्थितीत आमदार निलेश काब्राल हांच्या हस्ते जाले। चेअरपर्सन तसेच आमचे काउन्सिलर विश्वासबाब मंगलदासबाब काउन्सिलरान आज इनोव्हेशन केल्लें आहा। इट इज अ होलिस्टीक अप्रोच ऑफ रिमुव्हिंग गार्बेज। कितें आसा आमचे बारीक रस्ते आसल्या कारणान व्हडल्यो गाडयो ते हेजे म्युनिसिपालिटीच्यो गाडयो आसा ती भितर वचना आनी ताका लागून बारीक गाडी जी आसा ही जाय पडटा। आनी ह्या दिसांनी म्हाका दिसता लास्ट 2 वर्सां 1.5 वर्सां ऑलमोस्ट ही तेजी तिसरी वा चवथी न्यू गाडी ताणें हाडल्या फॉर बेटरमेंट ऑफ गार्बेज कलेक्शन। हांव ताका शाबास केलो। तशेंच हांव चेअरपर्सनाक आनी ताच्या काउन्सिलराक सगळ्यांक की इफेक्टिवली हांव जेन्ना 2012 जेन्ना गार्बेज चालू केल्ली काडपाक ती इफेक्टिवली 3 वर्सां पयलीं हांवें तांकां हँडओवर करून आतां ते मॅनेज करता। अशेंच हांवें आसोळडा आनी शेल्डे पंचायतीकूय सांगलां कर म्हणून, पूण ते अजून ते फुडें तशेंच तेंचें जावना। सो हांव शाबासकी दिता कुडचडे काकोरा म्युनिसिपालिटीन ताणें डिसिजन घेवन तेंचे मिटिंगेन जे टेक ओवर हँडओवर प्रोसेस जालो तो बरे भशेन जाल्लो आसा। थोडे ब्लॅक स्पॉट्स अजूनय आसा पूण तेजे खातीर आमचो प्रसन्ना बाब आमचो रुजार बाब ते कॅमेरा घालून मॉनिटर करता, पुलिसेक सांगता आनी त्या खातीर मागीर बंद पडटा। सो कुडचडे म्युनिसिपालिटी एरियान ब्लॅक स्पॉट्सांक आनी खंय कॅमेरा घालपाक जाय ताका हांवें ऑलरेडी 4 कॅमेरा एसिस्ट केल्ले आहा आनी खंय घालपाक जाय प्रसन्ना बाबान सांगपाक जाय। काउन्सिलान सांगलें आमी घालतले, कित्याक अल्टिमेटली गार्बेज हे डोर टू डोर एवरीडे कलेक्ट करता आनी आमचे कलेक्ट करना जाल्यार आमचोय नंबर दिला लोकांक, रुजारीचो दिल्लो, चेअरपर्सनाक दिल्लो, हांव काउन्सिलराचो आपण मागीर रोखडे फोन करता। सो हे सगळो विशय मदींच पावसान मातसो त्रास जाल्लो, कित्याक चड पावस पडल्या कारणान लेबराचे पांय फुटले, हात हे जाले आनी मागीर लेबर मातशे कमी जाले। पूण आतां सिस्टम सगळो परतून बरे भशेन बसला। हांव परतून एकदां आयचे हे इनॉग्रेशन व्हेहिकलाचे हांव रुजार बाबाक शाबासकी म्हणटा आनी तेजे फोकस आसा कलेक्शन ऑफ गार्बेज, सेग्रिगेशन ऑफ गार्बेज ते मातशें बरे भशेन फुडें वयता आनी हे सगळे गोष्टी मुखार व्हरपाक तेन्ना जशें कुडचडे काकोरा म्युनिसिपालिटीन केला तशें आसोळडा पंचायतीन शेल्डे पंचायतीन करपाक जाय। हांगा जे व्हेकल हाडले आसा आयज उद्घाटन जाल्लें आसा, ह्या वक्ताचेर तूं कितें सांगता? एक्चुअली आज दांता बाबान इनिशिएटीव घेतलेलो आसा, ताका आमकां सपोर्ट केल्लो आसा आमचे माननीय आमदार निलेश काब्राल सरान ही व्हेकल हाडपाक। सो हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या आमदाराक, कित्याक हो एक सपोर्टीव सिस्टम जाला आमच्या फूल कुडचड्याक, कित्याक इतलो तो सपोर्ट करता। इवन दो डोर टू डोर गार्बेजीक तो दांतास बाबाक सदांच सपोर्ट करता आनी आमच्या म्युनिसिपालिटीक सुद्दां ताजे खूब हातभार लागिल्लो आसा। तो आमकां खूब हेल्प करता। डोर जेन्ना खंय खंय आमकां जाय पडटा ज्याची गरज तेन्ना तो आमकां गायडन्स दिता आनी ताज्या देखरेखी खाला हें सगळें आमचें काम चलता। एकंदरीत अंकलाचें काम कशें आसा गार्बेज कलेक्शनाचें? गार्बेज कलेक्शनाचे ते फाटल्या दिसा मातसो इश्यू जाल्लो, जसो सरान उदक सांगला थोडे आमचे जे कामगार आसा ते आफ्टर ऑल तेय मनीसूच इतले पावसान भितर थोडे गमबूट नाशिल्ले, थोडे बाबा तांकां घालून सुद्दां ते तांच्यान ते काम करूं जायनाशिल्लें। सो ताचे थोड्या पांय हें जाल्ले, थोडे जोर आयिल्लो, थोडसो मदीं मदीं मातशें तो एक त्रास जालो। मागीर ताणें रोखडीच ताका आमी आपोवन मिटींग करून आमदारा बरोबर आमदारान ताका सांगलें, मागीर ताणें मडगांवच्यान लेबर हाडून आतां सुरळीत सद्या चालू आसा। नमस्कार। कुडचडे मतदारसंघाक भितर जर पळयत जेन्ना निलेश काब्राल आमदार जालो, मंत्री जालो, तेन्ना जेन्ना आमदार जालो तेन्ना डोर टू डोर कलेक्शन जें आसा तितूंतल्यान तेणी जो कचरो आसा तो काडपाचो प्रयत्न केला। आयज पर्यंत टील आयज पर्यंत ह्या कचऱ्याचें वेवस्थीत काम जाता आनी ह्या हितूंक लागता त्यो गाडी लागतात। आनी त्या पळयत जाल्यार गार्बेज डिस्पोजल मॅनेजमेंट एंड टॅक्नोलॉजी डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन ह्यो गाडी ज्यो आसा त्यो हाडीत गेल्ले आसा। आतां निलेश काब्रालान जो दांतास आसा रोजारियो हेका नवीन गाडयेचें एक हें दिल्लें आसा आनीक ही जी गाडी तुमी पळयता ही गाडी नवीन आसा आनी तेजी उद्घाटन जें आसा तें उद्घाटन निलेश काब्राल जो आमदार आसा तेजे हस्तुकी जालां। CP आसा प्रसन्ना भेंडे हेवूय उपस्थित जाल्ले आनीक जे काउन्सिलर आसा ते वरले। आतां ही गाडी जी आसा ती डोर टू डोर कलेक्शना खातीर यूज करतले। एक आसा की लोकांनी गार्बेज जी आसा आपल्याली रस्त्या सायडीर उडयच्यो, उदकां उडयच्यो आनी ती खंय तरी दवरची आपल्या घरा कडेन आनी तें कलेक्शन जें आसा तें कलेक्शन दांदास वा आपल्या कामगारांच्या मार्फत करता। कुडचडे नितळ निवळ दवरपाचे हेतून निलेश काब्रालाचें मोठें पावल आसा आनीक हेजे मुखार आनीकय गाडी येवपा आसा अशेंय ते दांदास आसा रोजारियो हेणी सांगलें आसा। म्हणटनी कुडचडेकारांक सोयीस्कर अशी एक नवी गाडी मेळ्ळी आसा, ज्यो गाडी पयलींच्यो ओल्ड जाल्ल्या कारणान खंय तरी त्यो हे जाताल्यो ब्रेकडावन जाताले आनी ते जावपाक जायना आनी कलेक्शन जें आसा तें प्लांटा पर्यंत पावपाक जाय हेजे खातीर नवीन गाडयेची तरतूद जी आसा ती निलेश काब्रालाच्या हस्तुकी जाल्ली आसा। इन गोवा खातीर उदय देयकर, कुडचडे।